From humble beginning to 2-minute MLA and now Assembly Speaker, BJP's Ganesh Gaonkar secured a resounding 32-7 victory in Thursday's special session, dashing opposition hopes. This marks his second stunt in the Speaker's chair under the current BJP government, having earlier served as pro tem Speaker after the party's 2022 electoral win. Tribal leader emerged victorious in Thursday's special assembly session with 32 votes, leaving Congress nominee Alton DeCosta trailing with merely 7 votes. The lopsided result reflected the BJP's firm grip on the 40-member House, where it commands support from 33 legislators including allies and independents. Governor P. Ashok Gajapati Raju had convened the special session to fill the Speaker's position, which became vacant following Ramesh Tavadkar's resignation last month. Tavadkar stepped down to accept a cabinet berth in Chief Minister Dr. Pramod Sawant's government. In a gesture of parliamentary tradition, both Chief Minister Sawant and opposition leader Yuri Alemov escorted the newly elected Speaker to his chair. Yes, congratulations once again. The Savadem constituency representative brings considerable legislative experience to the role. First elected on a BJP ticket in 2012, he faced a setback in 2017 when Maharashtra-Wadi Gomantak Party's Deepak Pavaskar defeated him. However, Gaonkar staged a successful comeback in 2022, reclaiming his constituency seat. Meanwhile, both the ruling and opposition parties congratulated the new speaker, with the opposition expressing hope that he will remain impartial and allow them to perform their duties and make their voices heard. या सभागृहाच्या वतीन गोय सरकारच्या वतीन आणि गोयच्या जनतेच्या वतीन तुमच्या या सभागृहाच्या उच्चपदी निवड झाल्याच्या बद्दल हांव समेस्त आमच्या भारतीय जनता पार्टीच्या वतीन आमच्या हावजातल्या सगळ्या मेंबरांच्या वतीन तुमचे खूप खूप अभिनंदन करता. तुम्ही या पदा खातीर योग्य न्याय दितले आणि सभागृहात हो कामकाज खूप बऱ्या पद्धतीत सांबाळटला हाची आमकां खात्री आणि विश्वास आसा. आज म्हाका दिसता ऑनरेबल स्पीकर जेन्ना हांव तुका शुभेच्छा दिता, एसटी कम्युनिटीकूय एक मान आसा, पूण साधारण ह्या दिसांनी गोंयांत जे घडटा, खास करून विथ दी अटॅक्स, खास करून एक बाब रामा काणकोणकर एक समाजाचो एक भुरगो तेजेरूय अटॅक जालो आणि लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन खूप म्हाका दिसता ह्या सरकारान चोवपाक जाय, गरज आसा ह्या टायमाक तुजी. आणि म्हाका एक अपेक्षा आहा, तुम्ही जीटीडीसीचे चेअरमॅनय आशिल्ले, हॉप ऑन हॉप ऑफ बस ही हाडपाक तुम्ही जायते प्रयत्न केले. हो बसीस म्हणटा, हॉप ऑन हॉप ऑफ ही एक सिंगल तिकेट ह्या कदलाचो मान तुम्ही राखतले. हांव कित्याक म्हणटा, कित्याक जेन्ना तुम्ही सभापती जाले ह्या स्पीकराचे hop on hop off जावपा सिरीपणा. The speaker has to be neutral, cannot move to political offices, conduct political business as conducted in the past. हीच अपेक्षा दवरून तुझे कडेन आम्ही मागता की ऑपोजिशना तुम्ही टाइम दितले आणि एक पुसा तुका शुभेच्छा दिता and your experience will definitely count. आणि आमकां I on behalf of the opposition wholeheartedly congratulate you. आणि आमचे कोऑर्डिनेशन सारखे जातले म्हणून आम्ही सांगता. तुका एक्सपिरियन्स हा ऍडमिनिस्ट्रेशनाचे, तू एकदा हे जीपीएससी पास जाल्लो मनीस, सरप्रायझिंग जीपीएससी पास जाल्ले मनीस लोक कामाक वतात. मामलेदार एग्जाम पास जाल्लो मनीस, मामलेदाराक चूज जाल्लो मनीस, हे म्हाका खबर नाशिल्लें. डॉक्टरेट ऑनररी मेळटा म्हणून हांव तुजी कांयच ताजें वळपण करना, पूण हे तुका ऍडमिनिस्ट्रेटिव्ह एक्युमेन आसा. तू सेजान 30 वर्सां काम केलां, सेजा युनियन लिडर. मायनिंग कशें सुरवात जावचें गोंयांत हें काम तुका दिल्लें जाल्यार बरें जावपाचें. पूण तूं आतां स्पीकर आहात, थंयच्यानूय तें करूंक जाता. आनी हें करतना आमी जेन्ना अशें उलयतात तें उलोवंक दिवप, कित्याक एक पार्लमेंटरी टेनेट आसा की ओपोजिशन शूड हॅव इट्स से, यू मे हॅव युअर वे. नंबर आसा तुमचे कडेन, तुमचें जातलेंच, पूण दुसरी सायडीक आयकून घेवपाची मनस्थिती दवरूंक जाय. आणि ही तुमचे कडच्यान आमी एक्सपेक्ट करतात. तुका एज्युकेशनान हें आहा, एज्युकेशन म्हणटा कितें, बरें एज्युकेशन कित्याक, बरें नागरीक करपा खातीर.
बरे नागरीक केन्ना जातले आनी रिस्पॉन्सिबल नागरीक केन्ना जातलो आनी भारत विकसीत केन्ना जातले जेन्ना ओपोजिशन आसतले नाजाल्यार तुमी जाय ते करूंक लागतले आनी कोण तुमकां कांय सांगचोच ना लोकशाय मरतली मेनली लोकशाय आनी विकास जावंक शकना हे तुमकां आयडेंटिफाय करूंक जातलें हें म्हजें एक्सपेक्टेशन आसा हांव मागतां की तुमी बायस म्हणटा तो दवरनासतना एक बरो तुमचो टेन्युअर जावचो आनी एक नांव तुमी दवरुचें फॉर दीस वी वील ऑलवेज कोऑपरेट विथ यू आमी लोकांचो प्रश्न घेवन हांगा विधानसभेन येता आमकां लोकांनी निवडून दिल्ले आसा आनी जेन्ना आमकां लोकांनी निवडून दिल्ले आसा ते लोकांक अपेक्षा आसा की विरोधक आनी रुलींग मेळोन कितें तरी समाजा खातीर ह्या गोंया खातीर कितें तरी बरें करतले आनी तोच आमी विशय घेवन ह्या विधानसभेन येतले आनी आमकां खूब अपेक्षा आसा तुमचे कडल्यान कारण कितें तुमकां खबर आसा की कशे आयज गांवगिऱ्या वाठारांतले लोक कशे तळमळटा कितें त्रास जाता आनी तेच त्रास आमी हांगा विधानसभेन मांडटले तुम्ही हेच्या पयलीं खुबशे बरे एड्युकेशन क्षेत्रांत एसटीच्या हितून खुबशे तुम्ही काम केल्ले आसा आमी पळयता की आयज आमी कोडार सारख्या एक हितून एसटी विलेज जी आसा म्हणल्यार तितून आज IITचो असलो प्रोजेक्ट हाडपाचो प्रयत्न जाता आनी लोक रस्त्यार भायर सरलेले आसा लोक विरोध करता तशेंच कितलेशे गांवगिऱ्या वाठारांनी अशेंच विरोध हे प्रदर्शन चालूच आसा सो हांव तुमचे कडेन मागता की बायस तुमी रावचे न्हू तुमी जो ह्या चेरेक जो न्याय मेळोवन दिवपाक जाता तसो तुमी न्याय मेळोवन दिवचो आनी गोंयकारांक एक तुमचो म्हणल्यार जेन्ना जेन्ना अशें जाता तेन्ना तुमी मातशे उबे रावचे आनी विरोधकांकूय साथ वांगडा घेवन म्हणल्यार विरोधकांक समज फाटी मारून दिले विरोधक कांयच ना कचऱ्या कोतर काडटा म्हणटा पळय तशें जावपाक जायना सो परत एकदा तुमचे कडेन विनंती करता की तुमी एक फुडले खामेकाचे मदीं रावतले आनी ते डिसिजन जे आसा ते सारके डिसिजन घेतले तुमकां परत एकदा परबी आनी गोंयभरांतल्यान जो तुमकां म्हणल्यार बारीक समाजांतलो एक लीडर एक स्पीकर जाल्लो आसा म्हणून आयज आमकांय उमेद भोगलेली आसा सो देव बरें करूं थँक्यू Dylan Rodriguez, William Rodriguez, Manish Parab and Omkar Deshprabhu for Goa 365.